पावसाच्या हंगामात दिवचलच्या वेगवेगळ्या पर्यटन स्थळांचेर खंयची वायट घडणूक घडची न्हय ताका लागून दिवचल पुलिसांनी कडक बंदोबस्त वाडयलो आसा। सगळ्या पर्यटन स्थळांचेर भेट दिवपाची मोहीम लेगीत सुरू केला अशी माहिती पुलीस उपनिरीक्षक आपा शिंदे हांणी दिली। दिवचल पुलिसांनी दिवचल म्हालांतल्या वेगवेगळ्या पर्यटन स्थळांचेर कडक बंदोबस्त तैनात केल्लो आसा। सगळ्या पर्यटन स्थळांचेर भेट दिवपाची मोहीम सुरू केला। ह्या मोहिमे वरवीं साखळे हरवळेच्या श्री रुद्रेश्वर देवळा लागसर आशिल्ल्या भीमतीर्थ ह्या घसघश्याचेर लेगीत कडक बंदोबस्त तैनात केला। हो घसघसो फामाद आशिल्ल्यान खुबशे पर्यटक येतात। तशेंच ह्यान पयलीं ह्या घसघश्यांचेर बुडून मरण आयिल्ल्याच्यो घडणुक्यो घडिल्ल्यो। ह्याच फाटभुंयेर पुलिसांनी कडक बंदोबस्त दवरिल्लो आसा। तशेंच दिवचल म्हालांतल्या चिरेखणी, न्हंय, व्हाळ आनी हेर धबधब्यांचेर भेट दिवन आवश्यक उपाय येवजण करतले अशें पुलीस उपनिरीक्षक आपा शिंदे हांणी ह्या वेळार सांगलें। ही आमची विजीट न्हू, ही आमची रेग्युलर हांगा पेट्रोलिंग आसता आनी सकाळचे 8 ते सांजची 6 7 जायसर आमचो स्टाफ हांगा अलोटेड आसता आनी एवरी डे हांगा ट्युरिस्ट फूल वरस चालूच आसता येवपाचें। आनी इवन हांगासर आमचें तीर्थस्थळ आसा, श्री रुद्रेश्वर देवूळ आसा आनी आमचे हांगासर तीर्थस्थळ आसा आनी प्लस पर्यटक स्थळ सुद्दां आसा। सो लोक हांगासर म्हणजे विकेंडार सुद्दां जमतात, रेग्युलर डे सुद्दां जमतात हांगासर। सो आतां हांव लोकांक एकूच विनंती करता की डेली लोक जे येतात फॅमिली घेवन येता, भुरग्यांक घेवन येता, सो ते जाता इतले अवॉयड करचे पाणयेन देंवपाक, कित्याक आमी पाणयेन देंवता तुमी सेल्फी काडटा, सेल्फी काडटा तेतून तुमी निसरोन पडोंक शकता। सो बेजिकली तेज्या खातीर आमी हांगासर हे फेन्सींग केल्यात रोवपाचे, हे आमी जिमान फेन्सींग केल्लेले फाटीं, कित्याक लोक थंय देंवताले, उदकान देंवन फोटो काडूंक वयताले। आनी परत जे कमिटी मेंबर्स आसा, आमी पुलीस आसा, आमच्या वांगडा कॉपरेट करचे, आमी कितें म्हणटा तें रुडली घेवचें न्हू, आमी तुमच्या सेफ्टीक आनी तुमच्या बऱ्या खातीर म्हणटा। सो आमचें आयकून घेवचें आनी आमी केन्ना तुमकां मातशें सायडीक राव म्हणटाना आमचें बऱ्या भशेन तुमी आयकून घेवचें। हो ड्रायव्ह आमचो जे जे उदक खंय खंय वॉटरफॉल्स आसा, जे जे पॉयंट आसा ते इवन आमी थंय वयता, थंय लोकांक अवेर करता हे आमचे पावसा खातीर आमचे कॅज्युअलिटी जावचें न्हू म्हणून। तर हेज्या पयलीं जाल्लेलें आसा। सो हे फावट आमी जाता इतलें अवॉयड करता आनी जाता इतलें प्रिकॉशन्स घेता, जाता इतलो आमचो स्टाफ आसता अलॉटेड, पेट्रोलिंग चालू आसता, सराची पी I सराची पेट्रोलिंग चालू आसता आनी तेच्या गायडन्सान सुद्दां आमी हांगासर एवरीडे आसता। Bureau report, Gomantak TV.